Like, subscribe and get notified. The statistics are alarming. Over 70 bike riders have suffered brutal falls, 10 four-wheeler drivers have escaped with minor injuries, and 3 loaded lorries have overturned. Additionally, the poor condition of this Kunkolim-Kuepem road has resulted in 10 two-wheeler riders suffering major fractures and 4 others sustaining serious injuries. Residents are attributing this hazardous situation to the negligence of the contractor responsible for underground electricity cabling. अरे खूप त्रास जाता सगळी लोक सामकी हे जाता तिथे सगळी लोक हे फोणा हा न्हू आनी सामकी उदक पोता आनी लोकांक कोणा सामके कित करपाचे म्हूण हा सगळी उदक पोता आनी पास येईल मोटरी कोणा आनी लोक पोटाय मरे थिंगा कितू पाट सांगोप हा काली हांव रिक्वेस्ट करता मातशें आमगे सगळी हे फोन सगळी निवड करून दी म्हूण कित्याक कोण मेल जाल्यार मागीर कितें जातले हा आमगे गांवां तुवें जी कंप्लेन दिलो आहा मागीर सांगितलं हे बी काय ऍक्शन घेतो म्हूण तेका लागून रावता बट मांडे पासून ती येना जाल्यार हांगकोडे वयतले लोक घेवन आमी वयतले आनी स्ट्रायक करून रावतले थिंगा. Ruling party councillors say that they have repeatedly notified the relevant departments and the contractor about the deteriorating road condition. However, no action has been taken yet, whereas opposition party councillors are raising serious questions, pointing fingers at the power department. ठाकूर आहा तो एक कामाचो सुपरवायझर आनी ते इलेक्ट्रिसिटी केबल ले जावन केल्लो ताजो सुपरवायझर तो कोणा धाडटा शेवाळ्या धाडटा कोणा सांगून धाडटा ते आमकां खबर उरना आनी केन्ना कितें करता म्हण ते कळ्ळें तुका आतां ताका 2-3 दीस जाले आमी सगळे वॉट्सॅपार धाडला हे व्हिडिओ करून सारको कळ्ळें तुका आनी आपण सारको करून ते म्हणून पावस पडला हांव ब्लेम करना पावस म्हणून ते करूंक मेळना इतलें पूण हे करपाक जाय न्ही आनी एक केबल पळय दिलाय तेणी ते म्युन्सिपालिटीचें परमिशन घेवंक ना. ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची पयली चूक कित्याक जे मे म्हयन्याक तुमी हे काम करताय पळय केबलिंग स्टार्ट करता तुमी पयलीं करपाक जाय आसलें जानेवारीसान स्टार्ट करूंक जाय आसलें 1-2 म्हयने मेळटाले तुमकां तुमी मे म्हयन्याचे एंडींग 15 तारखेर अशें काम करता 15 तारखे पयलीं काम करपाक जायना हे सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डर आहा 15 तारीख पासून काम करूंक जायना म्हणून तरीक आसन हेणे मे म्हयनो कंप्लीट काम केलें पावस पडटा आसतना सुद्दां काम केलें पावसा तुमच्यान काम करूंक जायना जालें कितें रबर घालून तें पॅक करूं जाय आसलें तें सुद्दां करूंक हांकां मेळना टायम मेळना. दुसरें म्हणलें जाल्यार टायम हें जालें जाल्यार सुद्दां आमी सुद्दां हांवें एक्झिक्युटीव इंजिनियरा वचून एसिस्टंट इंजिनियरा वचून सुद्दां सांगलें की हें काम तुमी करून दियाय म्हणून आमकां की लोक पडटले लोक हे पावसाक खूब त्रास जाता म्हणून तें सुद्दां आयकलां हांव वचून मागीर सीएमा वचून बंगल्यार वचून येयलो की सीएमा पीए सांगलें तें आमकां करून दी म्हणून तो म्हणलो पावसाक कशें जातलें तुज्यान तूं म्हाका सांग म्हणून जाल्यार तूं कर म्हणून हांव म्हगे वाडा तरी हांव करून दिता म्हणून सांग लोकांक तो म्हणलो कशें जातलें म्हणलो मागीर टेंडर हें करता आसतना प्रॉब्लेम जाता म्हणूंक लागलो. With Raksha Bandhan approaching, residents are making a heartfelt appeal to Chief Minister Pramod Sawant to personally intervene and address this issue before his visit to Kunkolim for the festival. हे रस्त्याचेर अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम जाल्लें आनी थंय जर खणून दवरल्या ते खणून दवरलेले ते फोंडकुलां जी जाल्लीं आसात ती मोठी जाल्ली आसात त्या कारणान आतां पळय उदक भरलें त्या कारणान 2 व्हिलर जे आसा स्पेशली तांकां एकदम हेजो त्रास सहन करपाक पडटा आनी येवपी वचपी बाकीच्यो गाडयांक खंय तरी सायड मेळना त्या कारणान कट मारून वचपाक पडटा आनी त्या खातीर अपघातय जाता. The situation has led to widespread frustration among the residents, who are now demanding immediate intervention. They are calling for the use of new jet puncture technology to repair the roads and questioning the authorities' failure to monitor the ongoing work. With Goresh Sattarkar, Bureau Report, Herald TV. Watch on Herald TV.